सरकारान पीएसआय पोस्टाचेर जे भरती केल्या तातूंत सरकाराचे फ्रॉड आसा असो आरोप गोवा फॉरवर्डाचो फुडारी विकास भगत हाणें केला. हो सगलो सरकाराचो गोंयच्या लोकांक पिशान काडपाचो खेळ चल्ला अशी टिकाय ताणें केली. तशीच ही भरती स्थगीत करची अशी मागणी भगतान केल्या. केल्लें आसा की एक सायडीन तूं इन्क्वायरी करता आनी एक सायडीन तूं रिक्रुटमेंटाचे प्रोसेस स्टार्ट करता. म्हणून आमी सांगलां की तात्काळ तुमी हे पोस्ट स्थगीत करचे, बंद करचे आनी नव्यान रिक्रुटमेंट करचो आनी बरे तरणाटे भुरगे, बरे तरणाटे गोंया भितर बरे पीएसआय जावचे म्हणून. आनी तशीच आमी लेटर होम मिनिस्ट्री सेंट्रलाक आनी पंतप्रधानाकय करपाचें आसा की गोंया भितर कसलो कारभार चल्ला तो पळयात म्हणून. न खाऊंगा न खाने दूंगा अशें पंतप्रधान म्हणटाले. गोंया भितर सगळें खावपाक लागलात. कितें चल्लां, तुमी खंय व्हरोन दवरपाक सोदतात म्हजें गोंय? हो म्हजो एकल्याचो प्रश्न न्ही किंवा ना म्हज्या पक्षाचो प्रश्न न्ही, हो गोंयकार प्रश्न विचारता. लोकांक पिशें काडपाचो खेळ चल्ला काय कितें? हे म्हजे कडेन सगळ्यो कॉपी आसात. 15 तारखेक तुमी ऑर्डर काडली जुनाक आनी काल तुमी परत ऑर्डर काडला त्या रिक्रुटमेंटाची. हें कितें चल्लां? म्हणून आमची गोवा फॉरवर्डाची मागणी आसा, हे पोस्ट स्क्रॅप करचे, नव्यान परत तुमी रिक्रुटमेंट करचो आनी बरे भुरगे, तरणाटे, विद्वान भुरगे त्या पोलीस पीएसआय पोस्टाक लायक भुरगे मेळचे, नालायक न्हू, बीजेपीच्या कॅडरांतले न्हू, बरे भुरगे मेळचे.